ba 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 ma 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 ma. Larika rika ba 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 larika. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Start करिए आगे. Praise God. Okay, brother. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मंगळा बाप्पा परत यावरत्या दिसापासून तू आम्ही तुका दिता परत या माध्यमांत तू आमकां सांगात हाडलाय तुझे उतार शिकोवंक पवित्र आत्म्या तू आमचो कुमकदार जावन आसाय तू आमकां कुमक करताय आनी उतरां जातले सत तुवें आमकां उगडापे करचे जावन आसा. आयच्या दिसा तू आमकां कितें शिकोवंक वताय त्या उतरांत आसले चड आनी चड गुणायन ते सत आमकां शिकोवचे खातीर आनी ते सत आमच्या जिवितांत पाळूंक कुमक करचे पासून ती अर्घ दिता बाबा. आमी आमच्या सत्तेचेर न्ही बघा तुज्या कृपेचेर वंदून आसा हांव कित्याक आमच्या सत्ते वरवीं आमी कितेंच करूंक शकना हांव फकत तुज्या सत्ते वरवीं मात्र आमी कितेंय करूंक शकता हांव. ह्या वेळार तुज्या बळाचेर आमी वंदून हे आमी क्लास आरंभ करतना तू आमच्या सांगात आसून तू आमकां शिकोवचे बसत आनी आमकां चलोवन वचचे बसत आमी तुका अर्घ दिता हांव. सांगात आस एरेक उतार अद्भुतपणान नितीर करचे बसत आनी सोंपेपणी समजूंक ती समजुणी दिवचे बसती आनी सोंपेपणी उदाहरणा मुखांत विवरणूक फाव करचे बसत अर्घ दिता. जशें आमी एरेकल्यांनी तुवें शिकोवचे ते उतार भावार्थान स्विकार करून आमच्या जिवितान वापरून त्या उतरां जातले सकत आमी अनुभव करून हेरांक शिकोवंक फाव करचे बसत अर्घ दिता. अशें तुज्या नांवाक महिमा जावन मागता हांव हें मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मार्फत. आमेन आमेन आमेन. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज गॉड. ऐकात मग प्रेज गॉड. लोन पाहिजे का ब्रदर? आवाज लो आगे गट्टोले आता म्हणा. ओके गट्टोले प्रेज गॉड. ओके आमी कोरगांव शिकून आसा जी 4 दिसाची रितीर जाली वादळा विशयांत कित्याक आमच्या दिसपरता जिवंतांत नाना तराचे वादळ आमी चिंतिनातल्या बरी येता त्या देखून केदळ आमी हे वादळ फूड करूंक शकता म्हळ्यार फकत केदळ आमी जेजूक चड आनी चड आमी जाणा जाता ताचे एकवटांत आसता ताचे उतरांत आमी वेळकसिता आनी तो कितें दिता ती सुचना आमच्या जिवितांत पाळटा तेन्ना मात्र आमच्या त्या वादळाचेर आमी जैतवंत जावन मुखल्यांताक पावूंक जाता. त्या देखून आमी परत ताच्या विशयां दिले गुणायन पवित्र आत्मा आमकां कितें शिकयता तें आमी नियाळ करूंक या. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. त्या खातीर मार्काचो 6 अध्याय 35 वर्ड गेली ती कोणाक आसा बायबल. प्रेज गॉड. ओके प्रेज गॉड. What is it, brother? पहिली वळ आसा पुरो. प्रेज गॉड. पळय 35 त्या दिसा सांज जाताच आमी पोलतडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या शिष्याला. ओके प्रेज गॉड. पळय हांगा त्या दिसा सांज जातास आमी पोलतडी वसोया म्हणलो जेजू आपल्या शिशा लागीं. आमकां कोत्ता हे हांगा कितें जेजू आतां करूंक येता म्हळ्यार जेजून सगलो अख्खो दीस लोकांक जोम्याक आनी शिश्यांक शिकयलो पूण लोकां जोमोंक दांड जातास तो आपल्या शिश्यांक काणगोन आनीक पोलतडी वचोंक बेसारला. म्हळ्यार कितें ताणें ताच्या शिश्यांक शिकयलें रहस्य दूट देवाच्या राजाचें तांच्या रिती ती आतां प्रायोगीक रितीन कार्यारुपाक घालूंक आनी तांचे भितर कितें आसा तो जाणा जावंक ताका जाणा आसुनूच तो दोनीर आपल्या शिश्यां सांगाता पोलतडी वसोया म्हणून तांकां सांगता. पळय हांगा पयलें तो पोलतडी वसोया म्हणून जेजू आपल्या शिश्यां लागीं म्हणटा देवाचे उतार. म्हळ्यार एक आमी हेतून 7 जाणा जायचे केदाळाय देव एंड या काय म्हणटात आखेर पयलेच उलयता. म्हळ्यार जेजून येदोळच सांगला आमी पोलतडी या जसो अर्थ कितें जेजून कितें सांगला
ताका कळीत असलें आमी कितेंय समस्या येयल्यारी कितें हांवें सांगलां त्या उतराचेर ताका पातयेनी असले वरवीं खंडीत जावन पलतडी येता म्हूण कळीत आसलें. पूण ताचे मदें आमकां कळीत आसा कितें पुरो जाला, त्या वेळार कितें पुरा प्रतिक्रिया आयली शी सदां आमी जाणा. पूण गरजेचें कितें म्हळ्यार उडास दवरिजे केदाळां देव एक बसवणी दिता. आतां एग्जाम्पल हांगा जिजू म्हणटा पलतडी या म्हळ्यार ताणें येदोळ वचून निर्धार केल्ले वचून पावता म्हूण. आमकां कळीत आसा आमी एक जाग्याक वेताव जाल्यार एक पयस हांगा दोन एग्जाम्पल सांगचे बँगलोर या भायल्या गांवाक आमी कितें म्हणटा त्या गांवाक आमी त्या दिसा आख्खे दिसा वेता म्हणून आमी केन्ना तर शुअर जावं सांगता. आमकां खुद्दां थोड्या फावटी अवघडान वता जातात जाल्यारय आमी ताचेर नदर घालिना. आमी कितें नदर घालता म्हळ्यार आमी येदोळ वचून त्या जाग्याक पावला त्या रितीन आमी पळोवन आसा आनी त्या जाग्याक आमी वचून पावता. जर तर आमी संवसारी रितीन आमी तशें चिंता तर आमी कितें योजन केला आमी कसो खंय वचोंक आसा त्या जाग्याक आमी पावता तर देवान ताच्या उतरांत आमकां बसयला. आतां जेजू म्हणलो पलतडी या ती एक ताचें उतार जावन आसा. कित्याक त्या उतरा प्रमाणे ताका कळीत आसा ते उतार कितें सांगता त्या प्रमाणे तो थंय पासून पावता. त्याच प्रमाणे देवान आमच्या जिवितांत जायती बसवणी दिल्यात, प्रॉमिस दिल्यात. पूण त्या बसवणेक आमी काय म्हणटात भावार्थां सत मानता म्हणल्यार सवाल कशें जेजून सांगलें पलतडी या कितें ताणें सांगलां तो सत मानता आनी खंडीत जावन तो पोंदा पावता ताका कळीत आसलें. तशेंच देवान आमकां ताची बसवणी दिल्यात. आतां उदाहरणाक सांगचें तर धाकल्याक ताच्या गायनी गूण जाला. कितले जाण आमी तयार आसा ते सत मानूंक. आमी भलायकेंत काय म्हणटात पिडेतान उतरून आमी भलायकेक येदोळस पावल्या म्हणून कितले जाण आमी सत मानता म्हणल्यार सवाल. तशेंच जायती बसवणी दिल्या कित्याक देव केदाळाय उलयता कितें दोळ्याक दिसना आनी आत्मीक संवसारांत येदोळस जाल्ले कार्य तो उलयता. आनी कितें म्हळ्यार रियेकाक कितें मूळ म्हळ्यार आत्मीक संवसारांत आसा ते मात्र आमच्या दोळ्या मुखार येता. आतां आमी आमच्या कितें दोळ्याक आमी दिसता ते रियेक आयले आत्मीक संवसारा जावन कितें तो उलयलो ताच्या वरवीं आसा जाल्लें जावन आसा. त्या देखून ताच्या उतराचेर ताका कळीत असलें कितें सांगलां तें पोंता भोंवता. त्या देखून हांगा गरजेचें जावन आसा देवान आमकां बसवणी दिल्या. आमी पयलेच जाणा जायजे येदोळ वचून देवान रियेक आमचे पसत कर्म दिला. पूण आमच्या जिवितांत ते अनुभव करीचे जाल्यार आमी पयल्यान पयले आमी पश्चातापावंक आसा, भावार्थां सत मानूंक आसा आनी ताच्या सांगात एक जावन एकवटान रावचे आनी ते उतार नियाळ करचे, परत परत उसारचे, नियाळ करचे. तेन्ना मात्र ते एकवटान आसल्या वरवीं आमच्या जिवितांत त्या उतरांत कितें बरयलां ते आमी अनुभव करूंक शकता. त्या देखून उडास दवरया कितें देवान उतरां सांगलां तो केदाळाय निमाणे या आखेर पयलेच उलोवचो देव जावन आसा. कित्याक ताका हर एक संगत्यो कळीत आसात, हर एक उद्देश तो जाणा, हर एक ताका कळीत आसल्या वरवीं तो पयलेच कितें आसा तें सांगता. त्या देखून आमी कितें ताच्या देवाच्या उतरांत तें बसयलां ते येदोळ वचून जारी जालां म्हणून केदाळ आमी भावार्थां सत मानता. त्या उतराच्या एकवटान आमी वाचता, वेळ करशिता, खंडीत जावन आमच्या जिवितांनी ती उतरवणी या देवतांतली सतत आमी अनुभव करूंक शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुखार आमी मुखार कितें म्हणटा म्हळ्यार तेदवा तांणी लोकांक दंड सोडलो आनी जेजूक मचवेर असलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांच्या सांगाता हेर मचवे असले. प्रेज गॉड. पळय तेच आतां काय गेले लोक आसलो लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगाता हेर माचवेय असले. जायत्या फावटी आमी भावार्थान आमी मेटा करता. आमचे सांगाता जेजू आसा, जेजू कितें सांगता आमी ताका विधेयपण दाखयता. जेजूच्या उतराक आमी काल जावन तो कितें सांगता करता. जायते फावटी आनीक आमी सत शिकोवंक आसा म्हळ्यार आमकां कळीत आसा मुखार वादळ येताना की हांगा वादळ या कितें समस्या जावं पुरो आमच्या जिवितांत या कश्ट या पिडा कितेंय एक वादळ जावन आसात आमच्या जिवितांत. जर तर आमी चिंतूंक पुरो जर तर आमी जेजू सांगाता आसा या जेजूक आमी विधेयपण घाला तर उतरांत आमकां हे समस्या येना म्हणून जायते जण चिंतात. पूण तशें न्ही. पूण हांगा
आमकां कळीत आसा ह्या सन्निवेशांत ह्या भागांत शिसांनी जेजून कितें सांगलें त्या प्रमाणे ताका विधेय जालें आनी ताच्या सांगाता वचूंक तांणी आराम केलें माचव्यार. तेन्ना आमकां कळीत आसा वारें वादळ येयलें ताचो अर्थ आमच्या जिवितांत जेजू आसतनाय आमच्या जिवितांत वारें वादळ येता. पूण आमी त्या वेळार आमची पातयेनी खंयचेर दवरता ताचेर वंदून ते फलितांश आमच्या जिवितांत मेळटा. जर तर कितें आमच्या दोळ्याक दिसता, आमच्या बोवारी कितें करता, या आमच्या 5 इंद्रियाक कितें भोगता त्या प्रमाणे गेल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत सोलवोनी आमी पळयता. जर तर भावार्थान जेजू कितें सांगता आनी तो कितें दिता सुचना ते आमी पालन करता जाल्यार आमी खंडीत जैतवंत जिवीत जियेतले. जायते फावटी आमी सांगता जेजू सांगता आसा जेजूच्या उतरान आसा, पूण आमची जिवितांत आमचो भावार्थाची परीक्षा केदाळा जाता म्हळ्यार त्या वादळा मध्ये. जर तर आमचे थंय तो दबाव येना या वत्ताड येना खंडीत जावन आमच्या जिवितांत ती भावार्थाची परीक्षा जावची ना आनी ताचे परिणाम जावन आमकां मुखल्यांत वसूंक जावचें ना. त्या देखून उडास दर्या पयल्यान पयलें वारें वादळ येता आमच्या पसून न्ही, आमचो भावार्थाची परीक्षा जाता आमच्या पसून न्ही. कित्याक जावं पुरो वादळ धाडटा सैतान जावं पुरो देवा तावन येना. कित्याक देव केदाळे उडास दरीजे खंयचेय एका ताच्या भुरग्यांक सारके करूंक कोणाची हात्यारां उपयोग करिना. कित्याक ताच्या लागीं जायतीं सर्गींची हात्यारां आसात. त्या देखून आमी उडास दरीजे खंयचेय कश्ट या समस्या पिडा येताना देवने धरचे न्ही, एक्चुअली सैतानान आमच्या नासाक धरचे. पूण त्या वादळा मध्ये आमी देवाक विधेय जावन आसल्यार, देवाच्या उतरांत वेळ कशिल्ल्यार, देवाच्या एक कोटान आसल्यार मात्र त्या समस्या जावन आमकां भायर येवंक जाता, जैत येवंक जाता. नाजाल्यार ते सुवादळ आमच्या नासाक कारण जावंक शकता. प्रेज गॉड, हालेलुया. पळया त्या देखून काय म्हणटा देवाचे उतार, ताणें हेरांक धान सोडलें आनी लोकां जिजून माचयेर आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगाता हेर माचयोय आसले मुखार. प्रेज गॉड. तितल्यार वोडयेक जड वारें उठलें आनी लारां माशवे भितर मारून मस्वो उदकान भरून आयलो. प्रेज गॉड. आतां कितें जालें मुखार वेताना आमकां कोत्ता दर्यांत तितल्यार व्हड एक जड वारें उठलें आनी लारां मातशे भितर मारून मातसो उदकांत भरून आयलो. आतां पयल्यान पयलें आमी पळोवचें तर हे वारें वादळ दोळ्याक दिसचें जावन आसलें. म्हळ्यार आमकां भोगताले दोळ्याक दिसता अनुभव जाता आमच्या 5 इंद्रियाक. आनी एक विशय चिंतेचें म्हळ्यार केदाळाय 5 इंद्रिया आमचे दुस्मान न्ही. 5 इंद्रिया केदाळा दुस्मान जातात म्हळ्यार केदाळा म्हणजे आमची 5 इंद्रिया देवाच्या उतराक एग्री जायनात तेन्ना मात्र ती आमकां अडखळ जातात. जर तर ती 5 इंद्रिया देवाच्या उतराक एग्री जाता जाल्यार तेन्ना आमकां कांय समस्या आसना. केन्ना ते देवाच्या उतराचे विरोध येतात तेन्ना मात आमकां समस्येक कारण जाता. त्या देखून 5 इंद्रिया आमचे दुस्मान न्ही. देवान आमकां ह्या संवसारांत जिवचे खातीर ही पंचेंद्रिया दिल्यात ते आमी ताचो सदुपयोग करूंक आसा. जर तर आमकां दोळे नात म्हळ्यार नाका म्हळ्यार जायना. कित्याक आमकां दोळ्याची गरज आसा, आमकां पळोवंक आसा, आमकां कितेंय करीत जाल्यार दोळे अति गरजेचे जावन आसा. तशें एक आमची इंद्रिया आमकां गरज आसा ह्या संवसारांत जिवीत जिवंक. पूण भावार्थाची परीक्षा जाताना जर तर ते इंद्रिया वयर आमचे गमन व्हरता जाल्यार आमी चलवता. जर तर इंद्रिया देवाच्या उतरा प्रमाणे आमकां कुमक करता जाल्यार खंडीत जावन आमकां तातूंत बरेपण पळोवंक जाता. कित्याक आमकां कळीत आसा आमकां दोळ्याक कितें दिसता ताचेर न्ही, भावार्थान चल्ल्यार मात्र आमी देवाक मानवता. पळय हांगा वारें वादळ आयले बायल्यान, पूण बायल्यान आयले वादळ तितलें मारेकार न्ही. केदाळा ते वादळ भितर लारांनी मारूंक सुरू जालें, माचव्या भितर उदक भरूंक सुरू जालें आनी तेन्ना ते बुडोवंक सुरू जालें. तशेंच आमच्या जिवितांत वारें वादळ भायल्यान आमकां तापोवन आसा. जर तर आमी ताका अवकाश दिता तर आमच्या जिवितांत भितर येवंक देवाचे उतार नासतना आमचे काळीज मन आमी खाली धरता जर खंडीत जावन ताका अवकाश मेळटा. ताचे परिणाम जावन आमच्या जिविता भितर येवन खंडीत जावन आमचे जिविताचे थारू ते बुडोवंक शकता. त्या देखून गरजेचें कितें म्हळ्यार भायल्या वादळाचे केदाळा ते वारें वादळ भितर येता तेन्ना ते भिरांकूळ जावन आसता. त्या देखून आमी उडास दवरिजे वारें वादळ केदाळाय
काय म्हणटात दार थापटून आसना पूण ताका उक्ते करचे हांवें जावन आसा. आतां एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार एका कोणेय व्यक्तीक कोणेय एकल्यान दुखयलें म्हणया, जर तर तेजो दूख भितर काडून तेस नियाळ करता जाल्यार, तेस चिंतता जाल्यार, तेस परत परत ध्यान करता जाल्यार खंडीत जावन ताच्या जिवितांत वाऱ्या वगळ भितर रिगला आनी तो निरंतर वीक पिवन आसल्या वरी ताच्या जिवितांत तो खंडीत जावन समस्यांत पडटा. त्या देखून वाऱ्या वादळ भायल्यान आमकां दिसता पूण ताका परवणगी दिवची आमी जावन आसा आमच्या जिवितांत. जावं पुरो एका खंयच्याय क्षेत्रांत या कुटुंबा जिवितांत जावं पुरो, घरांनी या कामा कडेन जावं पुरो, या काजारी जिवितांत जावं पुरो, समस्या येतात. जर तर ते वाऱ्या वादळाक आमी चड ध्यान दिता तर, ताच्या विशयांत आमी नियाळ करता तर आनी तेस सत म्हणून आमी साथ येता जर खंडीत जावन आमच्या जिवितांत भितर सरता आनी ताचे परिणाम जावन आमचे काय म्हणटात जिविताची ती थारू बुडोवंक लागता. त्या देखून आमी जागृत रावंक आसा. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर, तितल्यार व्हड एक जड वारें मार उठलें आनी लारां मातशो भितर मारन मातशो उदकांत बरोवन आयलो. कित्याक म्हळ्यार मातसो बुडोवंक कारण भायर जावन भितर येयलें उदक. केदाळ उदक भितर भरलें त्या देखून तो मातसो या तारू बुडोवंक लागले. तशें आमच्या जिवितांत कितें भायर जावन आमी घेता, कितें देवाचें उतर विरोध असले घेता तर आमी आमच्या जिवितांत बुडटा. त्या देखून आमी जागृत आसूंक आसा. त्या देखून हांवें सांगलें आमची 5 इंद्रिया जर तर देवाच्या उतराक थाळ पडटा ते स्वीकार करता जाल्यार कांय ताजो समस्या ना. जर तर देवाचे उतर विरोध आसा ते 5 इंद्रिया स्वीकार करता जाल्यार खंडीत जावन ते आमी भितर जाता, आमच्या तरवांची आमच्या भितरी उदक बरोवंक सुरू जाता, ताचे परिणाम जावन आमी बुडोवंक लागता. त्या देखून आमी कोणायकी दुसोवचे न्ही. वारें वादळ समस्या येताना आमी ताका दार उक्ते करून आमी दिवचे जावन आसा. आमी खंयच्या रितीन ताका पळयता म्हणल्यार दृश्टेन. जर तर आमी देवाच्या नदरेन पळयता तर जेजून येदोळस पलतडी या म्हणलें त्याच मनोभावान देवान कितें बसयला तरी एक आमच्या जिवितांत येदोळस संपूर्ण जाला म्हणून आमी सत मानल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत त्या पंथाक आमी पावतले आनी देवाची आमी महिमा देखतले. अनेक आमी उडास जे केदाळे वारें वादळ आमच्या जिवितांत येवचे आमच्या नासाक न्ही. जावं पुरो सैतानान ते नासाक हे केला पूण देव आशेता त्या वाऱ्या वादळा वेळार चड आनी चड ताका जाणा जावंक. पूण ह्या सन्निवेशांत आमकां कळीत आसा, शिसांक कळीत आसले तो येदोळ मुसे तो मेस्त्री म्हणून ताणें अद्भुतां केल्यात म्हणून आश्चर्य केल्यात म्हणून. पूण जेजूक जाय आसले ताचे की वर्ते तांणी जाणा जायचे कसोत ताणें ते प्रायोगीक रितीन त्या वाटेर ताणें वेल्ले जावन आसा. त्या देखून थोड्या फावटी आमच्या जिवितांत आमी येता आमकां आमी सोम्याक थोड्या मापान मात्र आमी जाणाव केदाळ आमच्या जिवितांत अरे वारें वादळ येताना आमी चड आनी चड मापान आमी ताका जाणा जावंक शकता. तो कोण जावन आसा आमच्या जिवितांत, ताका कितें पुरा अधिकार आसा हर एक आमी केदाळां म्हणल्यार त्या समस्या वेळार त्या वतडा वेळार त्या वादळा वेळार मात्र आमी जाणा जावंक शकता. त्या देखून परत आमी उडास करुया. समस्ये उदक लारां मारल्या वरवीं ते उदक मातशे भितर येवंक सुरू जालें. तशेंच आमच्या जिवितांत कितें भायर जावन भितर येता ताच्या वरवीं आमी बुडचे जावन आसा. तेच जर तर आमच्या भितर देवाचे उतार आसा, देवाच्या एकवटांत आमी आसा, ते उतार जर आमी उलयता आमी ध्यान करता जाल्यार त्या समस्याक त्या वादळाक आमच्या जिविता भितर येवंक अवकाश आसलो ना. प्रेज गॉड. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी मुखली वळ कितें म्हणटा पळया. प्रेज गॉड. तरी जेजू सुंकाणा सरशी हुशार तकली तेंको न्हीद काडतलो. शिसांनी ताका जगोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडता, तूं कांय खबरेर नाय मू. प्रेज गॉड. पळयात तरी जेजू सुंकाणा सरशी हुशार तकली तेंको न्हीद काडतलो. आतां एक सवाल जावन आसा, इतले वारें वादळ आसल्यार एका व्यक्ती वादळामध्ये या समस्येमध्ये न्हीद काडूंक शकता की साध्य आसा की ना. जर तर आमच्या जिवितांत काल म्हणी एक वारें वादळ येयलें आमकां न्हीद पडटा की ना.
या एग्जाम उदाहरण दिवचे तर जर तर एक कुटुंबांत एक व्यक्ती या भुरगो अस्वस्थ आसा भलायकी सामाना वादळायला पूण तो सारके रितीन हे करनासल्या वेळार आमकां न्हीद पडटा की वडिलांक कंडी जावन सारके रितीन पडची ना मतीर काले म्हणटात दुबाव आसता कंत आसता बेजारी आसता पूण हांगा जेजू इतले बरें वादळ आसा ती 2 वयस सकयल जावन आसा जाल्यारय तो न्हिदला कशें खंयच्या रितीन म्हळ्यार ताका एक पयल्यान पयलें कळीत आसलें ताणें कितें उतर सांगलां त्या उतराचेर ताका पाती आसली म्हळ्यार ताणें म्हणलें पयलें पलतडी आमी या पलतडी आमी वसोया कितें सांगलां तें जारी जाता म्हणलें ताका ताच्या उतराचेर अखंड पातयेन आसली दुसऱ्यान ताचो सांगात ताचो संबंद बापातय आसलो त्या वरवीं ताच्या जिवितांत कितें ताणें सांगलां येदोळसो जारी जाला आनी पळोवंक मेळटा म्हणल्यार ताका आसल्या वरवीं आनी बापातय तो अन्य संबंद आसल्या वरवीं त्या वादळामध्ये तो सुशेगात विराम या विषय घेवन आसलो या न्हिदोन आसलो प्रेज गॉड तशेंच आमच्या जिवितांतय समस्ये कश्ट येताना जर तर आमी ते विशय घेयचे तर देवान कितें बसयलां त्या उतराचेर आमकां बसवणी गरजेची जावन आसा आनी आमकां त्या बापा लागीं एकवट संबंद गरजेचो जावन आसा केदाळा आमचो एकवट बापातय गट आसता आनी कितें ताणें बसयलां त्या उतराचेर गट आसता तेन्ना आमच्या जिवितांत वारें वादळ आसल्यारय खंडीत जावन आमी विशयवांत आसूंक शकतले हांव आमी उदाहरण काडून घेवचें तर दानियेलाच्या जिवितांत वारें वादळ आयलें ताका तांणी काय म्हणटात एक फटकिरी मांडणी करना म्हणल्यार बरी ताका सरकोन गेल्लें जावन आसा तांणी सांगलें कोणाकी तें मागणें करूंक ना ताच्या हेरा देवा लागीं पूण तो ताचें मागणें करतलो पूण ताका धर्म राया कडेन ताका सांगलें पूण ताका खाली गेलें ते सिंहाच्या दोलींत गेलें ताच्या जिवितांत वारें वादळ आयलें पूण त्या सिंहांनी ताका कितेंच करूंक शकना कित्याक म्हणल्यार ताचें ध्यान देवातय ताचो सांगात तो एक संबंद तो अन्योन्य तरान घट आसल्या वरवीं खंयची बाय सकत ह्या संवसाराची रचना ताका कितेंच बाधा करूंक शकना तो जावन आसा एकवट तो जावन आसा अन्योन्य संबंद आनी देवाचेर ती पुर्ती संपूर्ण पात्येनी ह्या भावार्थ ह्या सत्मांचें जावन आसा अनेक रितीन पळोवचें जर शद्रक मेशक अभिनेदगो तांकां उज्याच्या आकट्यांत गेल्ले ते उज्याच्या आकट्यांत गेल्ले समेत जायते व्यक्ती कोणे गेले ते भस्म जावन गेले तितलो ते ताचो दाव आसलो पूण ह्या व्यक्तींक कितेंच जावना कित्याक म्हळ्यार तांकां त्या बापातय तांच्या खऱ्या देवातय तो एकवट आसल्या वरवीं तो संबंद आसल्या वरवीं कितेंच बायले तांकां बाधा करूंक शकना तशेंच आमच्या जिवितांतय जर तर आमकां कितें भायर जावन आमकां बाधा करिनासतना रावाचे तर देवान आमकां कितें बसयलां त्या उतराचेर आमी वेळ करचो ध्यान करचें उलोवचें नियाळ करचें आनी ताचे एकवटांत आमी रावचें गरजेचें जावन आसा केदाळा आमचो एकवट त्या प्रमाणे आसता तेन्ना मात आमच्या जिवितांत कितेंच बायले सकत आमचे वयर अधिकार व्हरूंक शकना त्या देखून आमी उडास करुया आमच्या जिवितांत तो एकवट तो संबंद गरजेचो जावन आसा त्या देखून जेजू हांगा त्या वादळा मदें उदा मारताले थंड जावंक बोट देवाचे उदक सांगता उदा भितर आयले जाल्यारय त्या मदें तो विशयवर आसलो तो न्हिदेर आसलो कित्याक ताचेर ताका बादाक नाटले कित्याक एकल्याचेर ताका अधिकार आसलो आनीक रितीन सांगचें तर शिसांनी येदोळ म्हणसर जेजूक मेस्त्री ह्या पिढे गुण करतलो ह्या शिकोवनदार रूपान पळयलें जावन आसा पूण ह्या वेळार ताका शिकूंक जाय आसलें ताचे वर्ते फकत तो मात्र न्ही ताचे वर्तो जावन आसा ते तांकां खेळीत करूंक जाय आसलें त्या देखून जेजून तांकां जाण आसुनूच त्या काय म्हणटात माचव्यार तांच्या सांगाता तो गेलो आनी तो त्या विशयवांत रावलो त्या देखून आमच्या जिवितांतय समस्येमध्ये विषय उदाय जाल्यार परत हांव सांगता आमी परत देवाच्या ते एकवट गरजेचो जावन आसा देवाच्या बसवण्याचेर वेळ करचो गरजेचें जावन आसा सताचेर आमी रावचे गरजेचें जावन आसा भावार्थान
सत म्हणून जिवनचे गरजेचे जावन आसा ते उतार उसार नियाळ करचे ताचे एक पोटान रावचे गरजेचे जावन आसा तेन्ना मात्र त्या खऱ्या विशयावांत आमकां रावोंक शकता प्रेज गॉड हालेलुया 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 आनी मुखार खाले म्हणटा म्हळ्यार सुंकान जेजू तेंकली ते कोण न्हीद करतलो शिसांनी ताका जागोन म्हळें मेस्त्री आमी बुडता तूं कांय खबरेर नाय म्हूण जायते फावटी आमी चिंता आमी कितले फावटी जेजूक अशें सवाल केला आसतले जेजू आमच्या सांगाताच आसा हरी एक आमी देवाचे उतर पाळटा पूण वारें वादळ येताना आमी सांगता देवा तूं खंय गेलाय तूं खंय आसाय तुका आमची विसर पडल्या गी कांय खबरेर नाय गी कित्याक म्हळ्यार वारें वादळ येताना मात्र आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थाची खरे काय म्हणटात परीक्षा जाता जर तर आमच्या ते काय म्हणटात वारें वादळ ना खंडीत जावन आमच्या भावार्थाची परीक्षा जावंक साध्य ना आनी आमच्या मुख्यांताक वचोंकी साध्य ना कित्याक आमकां कळीत आसा झुजेच्या जिवितांत जायते वारें वादळ आयले हरी एक ताचे विरोध जाल्ले जावन आसा ताच्या भावांनी ताका गुलामपणांत विकलो जाल्यारय ते देवाच्या योजने प्रमाणे तांकां कळीत नाटले की ते देवाचे एक योजन जावन आसा कित्याक ताच्या मरिफात ताणें त्या इजिप्त गांवांत वचून त्या समस्या वेळार तांकां आदार दिवचे खातीर ते देवाचें योजन म्हणलें तांकां त्या वेळार कळीत नाटलें त्या देखून आमच्या जिवितांत थोडे वारें वादळ येताना देव त्या मरिफात आमच्या बऱ्याक पडशें करता देवाचें उतर म्हणटा ताका मोग करतल्यांक हरी एक संगती तो बऱ्याक पडशें करता म्हणटा रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत त्या देखून आमकां कळीत आसून आमच्या जिवितांत कित्याक वारें वादळ येता म्हणून जायते सांगतात ही पिडा आयल्या वरवीं हांव देवाक लागीं सरल्या ही पिडा आयल्या वरवीं अशें जाला तशें जाला मागीर कस आयल्या वरवीं म्हज्या जिवितांत हें पळोवंक गेल्यार सारकें न्ही तांणी सांगचें कित्याक हांवें उडोवन सांगलें कित्याक देव आपल्या भुरग्यांक तिजोवन करतना ताच्या राजाक एक करूंक आशेताना ह्या संवसाराची ह्या काय म्हणटात काळोखाच्या सत्तेची ह्या येवमकाण्याची आतेराचो उपयोग करिना ताचे लागीं सर्गींच्यो आतेरां जायते आसात पूण हे जाणां एक्चुली ती पिडा जावं पुरो ते कस जावं पुरो ते समस्या जावं पुरो खंडीत जावन आमच्या नासाक आयले जावन आसा सैताना जावन पूण देव ते आमच्या बऱ्याक बदलता केदाळा म्हळ्यार केदाळा आमी ताच्या एक पोटान आसता आनी ताणें कितें बसयलां ते आमी घट्ट धरून घेता आनी ताचे सांगात वेळ कसिता नियाळ करता तेन्ना ताचे जे ताका कितें जाता ताच्या मरिफात देवाक महिमा जाता आनी हरी एक संगती आमच्या बऱ्याक पडटात त्या देखून लोकांनी सांगचे ही पिडे वरवीं न्ही त्या वेळार आमी देवाक चड पातयेन रावल्या वरवीं ताची बसावणी आमी घट्ट जाल्ल्या वरवीं या कोणाय मरिफात आमकां ती सुवार्थ मेळ्ळ्या वरवीं आमकां त्या समस्ये जावन आमी भायर आयिल्ले जावन आसा न्ही आमकां ती पिडा आयला या कश्ट आयिल्ल्या वरवीं त्या वेळार आमी सुवार्थ ह्या बरी खबर कोणा मुखांत ती घट्ट दवरून ती आमच्या जिवितांत कार्यार घाल्ल्या वरवीं आमी ती देवाची आमच्या जिवितांत ती महिमा पळयल्या जावन आसा त्या देखून आमी जायते फावटी जेजूच्या उतरांत आसा वेळ करसिता पुरो म्हणटा पूण थोड्या फावटी आमी देवाक सवालां करता हांगा कशें शिसांनी ताका सवालां गेलीं मेस्त्री आमी बुडटा तूं कांय खबरेर नाय म्हूण जेजू आसा तांचे सांगाता जेजून केल्ली अद्भुत आश्चर्य तांणी जायती पळयल्यात हरी एक पळयल्यारय पळया तांचो भावार्थ दंडोळटा जर तर शिसांचो तो भावार्थ दंडोळ्ळो तर खंडीत जावन आमच्या जिवितांत खंडीत जावन आमचो भावार्थ आमकां दंडोळूंक साध्यता आसा केदाळा आमची नदर आमी समस्ये वयर घालता कितें दोळ्याक दिसता आनी कितें म्हाका भोगता ताचे वयर आनी देवाच्या उतरा विरोध हांव जर चिंता मेटकटा जाल्यार खंडीत जावन इस सवालां हांव विचारूंक शकता त्या देखून आमी उडास धरया आमच्या जिवितांत जेजू खंडीत जावन आमच्या बटीर आसा आमच्या जिवितांत आसा कितें ताणें बसयलां हे दोळसो तो आमच्या सांगात आसा कित्याक आमच्या भितर आसलेलो क्रिस्त आमचो महिमेचो गूट म्हणटा कोलोसाकारांक बरयल्लें पत्र हांव चिंता 127 कितें तातूंत बरयलां त्या देखून तो आमच्या भितर आसा आमच्या सांगात आसा त्या देखून आमी भिवोंची गरज ना पूण केदार आमच्या वयर वत्तड येता दबाव येता कितें आमी शिकल्या ते प्रायोगीक रितीन घालचो वेळ जावन आसा जर तर आमकां संवय आसा चड आनी चड आमी आयकात हांव जावं पुरो या सांगता हांव जावं पुरो पूण ते कार्यार घालना तर आमच्या जिवितांत ते फलितांश पळोवंक शकना ते फलितांश पळोवंक शकना जाल्यार खंडीत जावन आमचे तो आत्मविश्वास या कॉन्फिडन्स येवंक शकना
ताच्या वरवीं आमी देवाची महिमा पळोवंक शकना. कशें झुजाच्या जिवितांत समस्या येयले, कित्याक देवाचे उतार म्हणटा देव ताचे सोबे आसलो, त्या देखून सर कामांनी तो सफळ जालो. म्हळ्यार अनेक रीती सांगचे जाल्यार तो देवाचे एकवटान आसलो, ताचे आजारपण आसलो, त्या देखून ताका एका संदर्भार मन दुखोवची परिस्थिती आयल्यार, कोसण्याची परिस्थिती आयल्यार, ना बोगसण्याची परिस्थिती आयल्यार ताणें एका कडेन बोगसणे आनी मोगान मेटा काडली जावन आसा. फतिबराच्या बायलेन ताचे वयर अपराध जाल्ल्या वेळार ताणें कितेंच ती चूक दाखोवंक वचोना, बाकात तो थंड रावलो, कित्याक तेय एक देवाचें योजन जावन आसा. कित्याक ताच्या मरिफात रवळेराच्या त्या जेलांत तो वचून पावलो, कित्याक ते रवळेराच्या जेलांत तितलें सुलभ ना वचोंक, एक देवाच्या योजने प्रमाणे तो गेलो, कित्याक तो देवाचे एकवटो नासल्या वरवीं मात्र ताका तें साध्य जालें. त्या देखून गरजेचें जावन आसा आमच्या दिसभरच्या जिवितांत एकवटपणांत, ताच्या आजारपणांत आमी वेळ करसूं. जर तर ताच्या एकवटपणान आमी नाव, आजारपणान नाव, खंडीत जावन आमी सैतानान घालच्या त्या ट्रॅपाक सांपडटा. झुजेक ते सांपडचे अवकाश मस्त आसले. जावं बुरो ते कोणी पळोवन आसले, ताका संबंध जोडयत आसलो, पूण देव ताचे सवे आसल्या वरवीं, देवाचो एकवट आसल्या वरवीं ताका त्या संगती जावन भायर येवंक या पयस रावंक सुलभ जालें. तशेंच आमच्या जिवितांतय आमकां एकसुरपणां नासतना जावं बरो आमच्या सवया जावन खंयच्याय आमच्या एडिक्शना जावन भायर येचे तर आमी सुम्याच्या एकवटान आसचे, ताचे बसवण एक घट्ट धन आसचें आनी त्या उतरान आमी वेळ कसो गरजेचें जावन आसा. तेन्ना मात्र आमी एक संगतेक ना म्हणूंक जाता आनी थंय जावन आमी पयस वचोंक शकता. ताच्या वरवीं आमी देवान कितें आमच्या जिवितांत योजन केलां ते अनुभव करूंक शकता. कित्याक एक वादळा वयर आमी जाणा जायचे आमची परीक्षा जाता मात्र न्ही, आमचे नडते बदलता. कित्याक म्हळ्यार आमकां कोत्ता झुजाच्या जिवितांत ताचे नडते बदलेले, ताका अधिकार मेळ्ळ्या उपरांत तांच्या भावांक ताका कोणे बरें हे केलां तांचेर अधिकार चलयत आसलो, पूण ताणें तशें करूं ना. कित्याक देव शेता एक वादळा मदें आमचे नडते, आमचे स्वभाव बदलूं, केदाळ आमी तेय बदलाव नाटा, ताचे परिणाम जावन आमी मुक्ल्यांताक पावता. त्या देखून झुजाच्या जिवितांत हे जायते कश्ट, अनवरां आनी वादळ आयले, ताच्या वरवीं ताणें ताच्या जिवितांत तिदवून केली, करेक्शन केलें, नडते बदलिले, ताचो परिणाम जावन निमाणो एक दीस ताका कळीत नासल्या बरी जेलांत रावन ताका आपणे आयले, रायाचे सोपान सांगूंक ताणें सोपान सांगलें मात्र न्ही, ताका फारियार दिल्लो आनी फारेवें चिंतलें असो सारको दुसरो कोणी आसचो ना, वो फोव तो व्यक्ती म्हणून ताका तांचो गव्हर्नर जावन ताणें नेमक केलो, फारवाचो दुसरो व्यक्ती जावन. ताचे परिणाम जावन सगळे आडल्ट ताचेर अधिकार आयल्यार कोणें ताका दुखयला तांचेर ताणें अधिकार दाखोवंक ना. बगार देवाच्या कुशे प्रमाणे, देवाच्या योजने प्रमाणे तांच्या कश्टा वेळार त्या दिसांनी तांकां तो एक हातेर या तांकां आदार जावंक पावलो. तशेंच देवी आमच्या जिवितांत आशेता, आमच्या जिवितांत समस्ये वारे वादळ येताना खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत आमी ते तिदवून करूंक आसा, की आमी चुकोन गेल्ले हांव ते देवाच्या उतरांत फाटी येवंक आसा, पश्चाताप पावून आमची चिंता बदलून आनी ताच्या एकवटान आमी वेळ कसूंक आसा. केदाळ आमी करता, ताचे ती घट जाता आनी आमी मुक्ल्यांत पावता आनी कितें देवान बसयलां तें आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक शकता. प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ओके, प्रेज गॉड. पळया, प्रेज गॉड. आनी मुखार कितें म्हणटा पळया. जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें चूप राव, थंड जा. प्रेज गॉड. पळय, हांगा एक आमकां एक गुट कितें म्हळ्यार जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हणलें चूप राव, थंड जा. आमकां कळीत आसा आमी दर्यो पळयतना ते ल्हारां दिसतात, पूण वारें दोळ्याक दिसना. वारें आमकां अनुभव जाता मात. म्हळ्यार हांगा पळया, जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें, रिब्यूक म्हणटात, वाऱ्याक बेश्टायलें, वारें दोळ्याक दिसना. म्हळ्यार देव केदाळ काम करतना समस्याचे मुळाक येता. कित्याक वादळ उठोवंक कारण ते वारें आसल्या वरवीं ती ल्हारां उसांबळ जावंक शकली. त्या देखून देव केदाळ काम करतना मुळाक येता, कित्याक दोळ्याक दिसना त्या संगते विशयान तो हे करता. आमकां कळीत आसा, जर तर आमी
एक गाई जाल्यार बायल्यान ताका मुलाम गेल्यार पावना, भितरल्यान कितें जालें तें आमी सोदून काडल्यार तो गायी विगी गुण जाता. त्याच प्रमाणे जेजूक कळीत आसलें तो खाले करता, तो वाऱ्याक बेश्टायता, तो मुळाक येता. आमच्या जिवितांत आमी कितें करूंक आसा म्हणल्यार आमच्या जिवितांत पिडा कश्ट समस्या येताना आमी मुळाक येची गरज जावं आसा. जायते फावटी आमी मुळाक वचना बायल्यान ते मेकअप या कवर करूंक येता. केदाळ आमसर आमी मुळाक वचना तेन्ना आमसर आमच्या जिवितांत ते संपूर्ण सुडका आमी अनुभव करूंक शकना. प्रत्येक जाण आमकां कळीत आसा आमकां खंयची गांठीची पिडा जावंक बरो कितें गांठा. कारण कितें म्हळ्यार आमच्या थंय तो मुसोर आसल्या वरवीं या नाबोक्षणे आसल्या वरवीं ते हर एक जावन आसा. कित्याक देवाचे उतार प्रेज गॉड मुनियो 14:30 घाला एकटी कितें म्हणटा पळय. मागीर आमी फाटी येवया का 33 आसल्या न्हू. ओके 34 14:30 30 समाधान भरलेली मौत कुडीक जीव दिता पूण मोसोर हाडां विरयता. पळया आमची हाडां जगतात जाल्यार ताका कारण आमचे ते मोसोर या नाबोक्षणे कितेंय कोडसाण आसूंक पुरो. जर तर आमी त्या रुटाक या मुळाक वचना फकत आमी काय म्हणटात त्या पिडे वयर गमा दिता जाल्यार खंडितान ताचो संपूर्ण सुटका ती अनुभव करूंक शकना. केदळ आमी नाबोक्षणे या मोसोर जावं पुरो कोडसाण ते पयले देवाच्या कृपेन आमी पश्चातापावन आमचे दूख आमचे सुख ओळखून आमी बक्षणे मागता आनी हेरांकी बक्षिता त्या मुळांत आमकां काय म्हणटा सुटका मेळटा. आनी उपरांत त्या परिस्थितीक आमी जेजूच्या नांवान नाज्य दितना त्या समस्येतून आमकां संपूर्ण सुटका मेळटा. त्या देखून देव केदळाय मूळ पळयता. त्या देखून देवाचे उतार काय म्हणटा दोळ्याक दिसचे विरोध न्ही आमचे झुजू. एफेसकारांक बरयलो आनी 6 अध्याय 12वी ओळ घाला एकवटी 6:12 कितें म्हणटा आमचे झुजू कोणा विरोध पळया. आमी सडावत मनशा विरोध मनशाक आमी हे करता पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा म्हळ्यार एफेसकारांक बरयलो 6 अध्याय 12 गी 6:12 आमचे झुजू फकत मनशा विरोध न्हय, अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध, अधिकारी संसाराच्या राजत्व आणि प्रभुत्वा विरोध. प्रेज गॉड. पण हांगा क्लिअरली बरयला आमचे झुजू फकत मनशा विरोध न्ही आमी झुजचे अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या. कित्याक अंतराळार असले आमकां कितेंच अधिकारी सत्यो जावं दी या अधिपती विरोध अधिपती संक्त्यो कामां जावं दी या अंतकारी या काळोखा संसारांत कितें आसा राजवत आनी प्रभुत्वा विरोध कित्याक दोळ्याक दिसना संक्त्यो जावन आसात. तशेंच हांगा मूळ दोळ्याक दिसना ते वारे आमकां अनुभव जाता दोळ्याक दिसना लागचे अनुभव जाता तोंडाक या आंगाक पूण दोळ्याक दिसना ते रूट कोर्स. त्या देखून आमची केदळ आमी मूळ आत्मीक संगती म्हळ्यार एका कितें आत्मीक दोळ्याक दिसना संगत्यो जावन आसात आमच्या जिवितांत समस्या मूळ कारण. पूण आत्मीक कितें दोळ्याक दिसना सैतानाच्यो कामां खंयचे कुतंत्र्यो जावं पुरो राग द्वेश या खंयचेय नाबोक्षणे जावं पुरो या हेर कितेंय जावं पुरो ताका आत्मीक जावन आसल्या देवाच्या उतरा वरवीं मात्र आमी त्या पर्याय दिवंक जाता. कित्याक देवाचे उतार एक आत्मीक जावन आसा. कितें आयकता मात्र पूण आमच्या दोळ्याक ते दिसना. कित्याक उलयता तुमकां आयकता पूण दोळ्याक दिसना. कितें दोळ्याक दिसना आत्मीक संगत्यो वचून आत्मीक संगत्यो सांगता मात्र झुजूंक शकतात. केदार आमी मुळांत काडटा तेन्ना मात आमच्या जिवितांत ते संपूर्णता पळोवंक मेळटा. त्या देखून आमी परत या 4:35 कितें म्हणटा पळय मार्क 4:30 कितले जाले ते जिजून उठून वाऱ्याक बेश्टायले. पयले वाऱ्याक बेश्टायले वारे दोळ्याक दिसना पयले जिजून खाले गेले वाऱ्याक बेश्टायले. ताचे परिणाम जावन ताणें दर्याक बेश्टायले आनी दर्याक म्हळ्यार चुप राव आनी थंड जा. ताच्या प्रमाण शांत जा थंड जा. केदार मुळाक ताणें पयले सारके केले बेश्टायले ताचे परिणाम जावन कितें दोळ्याक दिसता ताका तो आयलो. त्या देखून आमच्या जिवितांनी
आमी केदाळाय समस्येक मूळ आमी पळोवंक आसा. जायते फावटी आमी उलयतना थोड्या संदर्भांनी आमी काले करता भायले स्वरूप पळयता, मूळ पळयना. तो कित्याक अशें करता. आतां एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार एकलो फोनोग्राफी कितें पळोवन आसा या वायट गुलाम जाला आमी चिंतया. पूण आमी चिंता ते वायट सवय वायट करन आसा, वायट पळोवन आसा. पूण पळोवंक गेल्यार ताका दुसरेंच कारण आसा. कितें ताचें तें एकसूरपण आसूं बरो, या कोणी ताका पयस केला आसतलें, या कोणी ताका एक करना कितेंय कारण दुसरें आसूंक बरो. कितें जालें तें मूळ आमी समजता, त्या मुळाक आमी पयलें वखद दिता, तेन्ना मात्र त्या व्यक्तीक त्या समस्या जावन भायर सरूंक शकता. त्या देखून केदां आमी देवा सारक्याच्या मोगान आमी पयलो मेट काडटा. एका कित्याक हर एक मनशाक संवसारांत मोग जाय. आमकां कळीत आसा देवान आमकां रचलें मोगा पसत. जर तर त्या मोगा बदलाक आमचे ते राग, द्वेश, नाबोगसाणे, कोटसाण आनी कितें आसा तर खंडी जावन ताचे परिणाम जावन तूं आमच्या जिवितांत भलायकी वयर सकल जाता. कितें जाल्यार आमी मोगाची मेटां करता. ते उडास दवरिचे मोग म्हणटा देवा सारको मोग न्ही, संवसारी त्या फायद्याचो स्वार्थी मोग न्ही. कित्याक स्वार्थी मोगाक लागून जायते नश्ट जिवी गेल्यात. कितें जालां देवा सारकेसो मोग म्हळ्यार कितें आशा नासलेलो एका वाट्याचो. आमी कितेंय करना जाल्यार तो मोग करता. त्या नमनोचो मोग, तो खरो मोग, आगापे लव म्हणटात. त्या देवा सारक्याच्या मोगान आमी मेटाव काडटा जाल्यार खंडीत जावन ती बदलवान पळोवंक शकता. त्या देखून आमी उडास धरया. जेजून उठून पयले वाऱ्याक बेश्टायले आनी दर्याक म्हळ्यार चुप्प राव थंड जा. चुप्प राव थंड जा. त्या देखून आमी आमच्या जिवितांत समस्या आसा एक मूळ कितें तें आमी सोदून काडूंक आसा. तें आमकां कळीत जाता फकत त्या जेजूच्या एक कोटांत आसतना देवाच्या उतरांत वेळ कशिल्ल्या वरवीं आमी ते जाणा जावंक शकता. जर तर ताच्या आमी एक कोटान आसना जाल्यार खंडीत जावन आमकां कितें मूळ कळचें ना. आमी भायल्यान एक फावटी कांय म्हणटात मुलाम जाल्ले येताले परत तो गायी परत वयर येवन जीव जावंक शकता. ते केदां आमी मुळाक येता, तेन्ना मुळाक ते उमटून काडटा, तेन्ना मात्र ते आमच्या जिवितांत देवाचें बरेपण, देवाची महिमा आमी पळोवंक शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळया त्याला कितें जालें पळय. केदां जेजून मुळाक बेश्टायले आनी दर्याक चूप रावन थंड जा म्हणलें. त्याला कितें जालें पळया मुखार. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां बावडतना? पळया आनी कितले केले ते केदां जेजून पयले मुळाक फरमायलें. आमकां गोत्ता जेजून अंजुराच्या रुखाक शिराप घालतना रूख मुळांतावन तो सुकून गेल्लो. तशेंच जेजून हांगाय मूळ जावन आसले वाऱ्याक बेश्टायले आनी दर्याक ताणें चूप राव म्हळ्यार ताचे परिणाम जावन चड वारें रावले आनी सगळे शांत जाले. तशेंच आमच्या जिवितांतय केदां एक ते शांत जाता म्हळ्यार पयल्यान पयलें आमी त्या जेजूच्या एक कोटार आसूंक गरजेचें जावन आसा. आनी देवाच्या उतरांत, देवाच्या बसावणेचेर भावार्थां सत्वांचे, उसाचे नियाळ करचे जावन आसा. ताचो परिणाम जावन आमकां मूळ समजूंक शकता आनी त्या मुळाक केदां आमी फरमायता ते मूळ आयकूंक शकता. प्रेज गॉड. कित्याक म्हळ्यार हर एक रसले देवा जावन आसा. कित्याक हर एक रसना देवाक मात्र कल जावंक शकता. कित्याक देवान आमकां ताच्या सारक्या रुपाचो रसला जाल्ल्या वरवीं तसो अधिकार ताणें आमकां दिला. हर एक रसनाय आमकां काल जावंक शकता. केदां म्हळ्यार कशें जेजू बापाच्या त्या एक कोटांत आसलो आनी ताणें कितें सांगलां ते हर एक ताणें सत मानलें. आनी तितलेंच न्ही, तो म्हणटा बाप म्हजे मुखार काम करता आनी बाप कितें सांगता तें हांव करता. त्याच मनाभावान जेजू कितें सांगता हांव करता जाल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आमच्या वाऱ्या वादळाक आमकांय वचून मुळाक बेश्टावंक जाता आनी जड वारें रावंक जाता. ताचे परिणाम जावन हर एक शांत करूंक आमी शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. शांत जायते तर आमच्या जिवितांत तो एक कोट गरजेचो, ती बसावणी घट्ट खणमोची गरजेची, भावार्थां सतमन जिवचे गरजेचे आनी निरंतर ताचे एक कोटान रावचे गरजेचे जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तो जेजू तांकां म्हणालो तुमी इतले भिजोड कित्याक? पळया कित्याक म्हळ्यार आमच्या भितर भिरांत येता. आमी जायते फावटी
जेजू आमच्या सांगात आसा, देवाची बसवणी आसा जाल्यार आमी देवाक सारक्या रितीन तो समजून काडूंक ना, वळखून काडूंक ना, ताचे विशीं आमी जाणा जावंक ना. तो काय म्हणटात एक अनुभव आमी प्रॅक्टिकल रितीन आमी अनुभव करूं ना, प्रायोगिक रितीन केदार आमच्या जिवितांत तो अनुभव जायना, तितले म्हणसर आमकां जेजू विशांत चड आनी चड जाणा जावंक शकना. हांव पोरू हे पळोवन आसलो एक एलाइजाचे, तुमकां कळीत आसा ताणें बली पेटयतना ते बाल देवाक आराधन करतले, ते सांगाता मेळोन तेय देवाक बॉम्ब मारताले. ते सक्ता भितर एक चॅलेंज, ओपन चॅलेंज, बॉम्ब मारताले, काय म्हणटात आपणाक मारन घाई केले, रेगाती वळटाले तांच्या फुडें जावन, एक उजो भस्म करून दी. पूण वो आरामार आसा एलेजा, आनी तुमचो देव खंय बिजी आसतलो या न्हिदला आसतलो आनीक बॉम्बान आपय म्हणटा. म्हळ्यार ताका पळय तितले कॉन्फिडन्स की, आनी तो बली बटयतना ताच्या वयर उदक समेत घालता, उदकान भरता, आनी खाली एक ल्हान मागणें करता, ते सगळे सर्गीतावन उजो देवन ताची काय म्हणटात बली भस्म करता. म्हळ्यार तितलो एक तो काय म्हणटात ती एक अखंड फाती एक भावार्थ म्हणून ते जाल्यार तेले पुरो पळयता आमी, आमच्या जिवितांनी जाता हो, तर ताणें केला तर आमच्या जिवितांत कित्याक जायना. त्या देखून आमकां पळोवंक सोदता हांव एलिजा प्रवादीच्या जिवितांत तो राता जागी चड वेगान धांवलो, कित्याक देवाची सत्तेन मात न्ही, त्या राण्यान कांय नाटल्या जाग्यार खवळ्या मुखार देवान ताका खाण कितें जाय तेय फाव केलें. पळय ताच्या जिवितांत पळया तो संबंध, पळया तो एक कोट पळया. जर तर पोरण्या सल्ल्यान जाल्यार तर आज आमी नव्या सल्ल्याची देवाची भुरगीं, खरी भुरगीं, जेजू आमच्या सांगात आसा, पवित्र आत्मो आसा आमच्या सांगात आसा, तर आमी भावार्थ सत्पंत तर आमच्या जिवितांत आमी कितली वर्ती काय म्हणटात एकवटा रावन देवाची महिमा पळोवंक शकून वचूं पयली. पूण आमी कितें करता, समस्या येताना हेरां लोकां बरी तांणी कितें सांगता तें आमी पातयता, ताणें कितें सांगलां तें आमी सत्पंता. आमच्या जिवितांत देवान कितें बसयलां तें आमी तो रिपोर्ट आमी पळयना, कितें संवसार कितें रिपोर्ट दिता तो आमी नदर घालता. कित्याक आमकां कितें आमच्या मनाक कितें भोगता, हे संवसार खंयच्याक प्रामुख्य दिता ताचेर आमी वचून जिवन आसा. केदार म्हणसर आमी भावार्थान आमी जियेना, देवाचे उतार आमी भावार्थान स्विकार करना, खंडी जावन ते आमच्या जिवितांत ती देवाची महिमा आमी पळोवंक शकना. त्या देखून गरजेचें जावन आसा की ते संवसारा फाटल्यान आमी गेल्यार आमकां कळीत आसा संवसारांत मेजॉरिटी जिखता, पूण देवाच्या राजांत मेजॉरिटी जिखना. कोण स्वतंत्र रावला, कोण उतरान रावला, कोण भावार्थांत आसा, कोण जेजूच्या एकवटान आसा, ते जैते जातात. आमकां कळीत आसा, आमी एवढं सांगले शद्रक, मेशक, अभिनदगो, या डॅनियल, कोणीय तुमी घे, दावीद या अब्राम या मोइजे, कालेब, जोशुआ कालेब, एकले भावार्थान गरज जाल्ल्या वरवीं कितें देवान ते बसयला तांच्या जिवितांत तांणी पळयले, अनुभव केलो. तर आमच्या जिवितांत ते अनुभव करीत जाल्यार आमी मेजॉरिटी फाटल्यान नाका, देवान कितें बसयलां त्या उतरा फाटल्यान या, ताच्या एकवटान रावया, त्या उतरांक आमी वेळ करया, ताचे फळीत जावन देवाचे उतर सांगता तुजे कुशीक 1000 जावन देवा कुशीक 10,000 मेल्यारय तुका कितेंच बादाक जावचें ना. ही बसवणी आमच्या जिवितांत खरें जावचें आमी पळयतले. त्या देखून तो एकवट, तो संबंध हाची गरजेचो जावन आसा. प्रेज गॉड, हालेलुया, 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 हालेलुया. मुखार भिजोड म्हळ्यार भिरांत आयले आनी तुमकां काले भावार्थ ना म्हणटा. खंडीत जावन ताका भावार्थ नाटलो की भावार्थ आसलो, पूण ते समस्या आयिल्ल्या वरवीं ते भियेल्ले, केदार आयिल्ले तांच्या जिवितांत तांचो भावार्थ काम करच्या बदलाक भावार्थांत ते अविश्वासी जाले म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा ते गलिले सर्वांत ते अचानक ते सडावत काय म्हणटात वाऱ्या वादळ येवनूच आसता. पूण ही परिस्थिती त्या शिसांकी कळीत आसली, कित्याक ते पागी जावन आसले. जाल्यार पळया ह्या सन्निवेशांनी थोड्या फावटी केदार आमच्या जिवितांत भिरांत या भितर सरता, तेन्ना जिवितांत आमकां भावार्थ कार्य करपाक घालूंक जायना. पळया पेद्रूच्या जिवितांत तो उद्गार सरलो, तो पागी जावन आसलो, ताका हर एक उपयोगूय कळीत आसलें. केदार तो उद्गार सरलो आनी ताची नदर तांकां तिशी निशीन गेली, ताचे भितर भिरांत आयली, आयलें,
ताचे परिणाम जावन तो बुडोवंक लागलो आनी जिजू म्हणटा म्हाका बचाव कर, म्हाका कुमो कर म्हणून. ताका उपयोग कळीत आसलें. पळया केदां जाणां आमच्या जिवितांत भिरांत आसा, आमकां कितें आसा तें आमी विसराता. आमी कोण जावन आसा कितें कळीत आसा आमकां विसर पडटा. त्या देखून भिरांत आमकां कळीत आसा एक खोटो आत्मो जावन आसा. कशे देव आत्मो, सैतान आत्मे, तशे भिरांती एक आत्मो जावन आसा. कितें जालां भिरांत येता म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमच्या नदर तिशी निशीन घालता हांव, जेजू जावन आमची नदर काडटा हांव, जेजूच्या बसणे जावन आमची नदर काडटा हांव आनी कितें समस्ये मध्ये आमी पळयता हांव, ताचे परिणाम जावन भिरांत येता. भिरांती जावन खंडीत जावन आमचें जिवीत नासाच्या वाटेक येता. आमकां कळीत आसा जोबाच्या जिवितांत भिरांतीन ताणें बली भेटयल्ल्या वरवीं ताणें सगळे उगडायचे पडले. कितें तो म्हणटा जे हांव कितें भियेता तें म्हजेर येता आनी म्हणजे काय म्हणटा म्हजेर येता, म्हाका आकातो कारण जाता तें म्हजेर येता म्हणटा. त्या देखून भिरांत देवाक येवची न्ही कित्याक देवाचे उतर सांगता देवान आमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना, बगार स्वानियंत्रीत मोगाळ आनी बळवंत आत्मो दिला म्हणटा. केदाळा आमी येसत मानता देवान म्हाका भिवंक आसता तो आत्मो दिवंक ना आनी तितलेंच न्ही म्हजे भितर असलो आत्मो संसात्म्य बलीश जावन आसा. संसारांतलो तो कांयच न्ही आत्मो, ताका सकतच ना. कित्याक देवाच्या काय म्हणटात देवाक कूड करूंक या देवा विरुद्ध रावंक कोणूच सकना. कित्याक तो मात्र सत्यवन जावन आसा. हरी एकांत जैत वेल्लोलो आनी ताच्या मुखार खंयचेच रावंक शकना. कित्याक ताच्या आजारपणान खंयचेय गुडे दोंगर मेणा बरी कर जाता. प्रेज गॉड. त्या देखून गरजेचें जावन आसा ताच्या आमी आजारपणां रावचे. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. कितें म्हणटा पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो कोण जायत वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. प्रेज गॉड. पळय ते पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेका म्हणाले हो कोण जायत वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. प्रेज गॉड. हालेलुया. हांगा दोन नमुन्याचे भिरांत आसात. एक आमकां काय म्हणटात डेमॉनीक फियर म्हणटात, एक वायट या सैताना नावाची भिरांत, वायटाची भिरांत. पूण ही काय म्हणटात देवाची भिरांत. म्हळ्यार आतां ते जाणा जाल्ले तांचे कितें बदलावन आयली म्हणून येता. तांणी येदोळ मनशार जेजूक खाल एक मेस्त्री या तो पिडा गुण करतलो, या अद्भुत आसार करतलो म्हूण चिंतले. पूण आज ते थंय पळोवंक लागले आनी भियान म्हणाले हो कोण जायत वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जाता. म्हळ्यार थंय चिंतून म्हळ्यार एका हरी एक वैराधिकार आसा, वो रसनार जावन आसा, हरी एक ताका खाल जातात. ते आमी सोदून काडले. तशेंच आमच्या जिवितांत वादळा वेळार आमी जेजू कोण जावन आसा हे सोदून काडचें गरजेचें जावन आसा. आमकां कळीत जावन आसा बरो जेजूक आमी ल्हान परीक्षा आमच्या जिवितांत येताना आमी ल्हान तर अणभव केलो आसतलो. केदाळ आमी व्हड रितीन ते अणभव करता आमच्या जिवितांत, ते दाळ आमकां खरेपणी तो कोण जावन आसा म्हणल्यार सत आमकां कळी जाता. आमकां कळीत आसा लाजारासाचे मरण आनी मार्ता आनी मरियेच्या जिवितांत कितें जालें म्हणून. कितें म्हणल्यार तांणी येदोळ मनशार चिंतले जेजू पिडा गुण करता, जिवंत आसल्यार मात करूंक शकता म्हणून. पूण केदाळा तांकां कळीत जालें तो मेल्ल्यान की 4 दीस कुसून गेले, असाध्य जाल्ले मनशाक जावं दी कोणायकी असाध्य जाल्ले साध्य करूंक शकता. तसो जीव पुनर्जिवंतपण करता न्ही, तसो पुनर्जिवंतपण जावन आसा. म्हणल्यार सत ताणें ते उगडापे केले जावन आसा. तशेंच आमच्या वदाळा मध्ये आमी सोदून काडीत देव आमकां कोण जावन आसा, आमचो कोण आसा, आमचो रक्षक मात्र गी, आमकां हर एक दिवसो गी, आमचो रचणार गी, पोसणार गी, सांबाळणार गी आनी सर्वस्व गी म्हणल्यार आमी जाणा जावचे गरजेचे जावन आसा. त्या देखून आमच्या जिवितांत आमच्या वारें वादळ एक आमकां अवकाश जावन आसा. आमच्या भितर खंयसर जसो आत्मो काम करनासा, आमी भावार्थाची गी या भिरांतीच्या आत्म्यान काम करनासा. म्हणल्यार केदाळ आमच्या जिवितांत वादळ येता तेन्ना आमी जाणा जावंक शकता. त्या देखून वारें वादळ येवचे आमच्या नासाक न्ही, ताच्या वरवीं चड आनी चड आमच्या जिवितांत आमी जेजू कोण म्हूण जाणा जाता आनी देवाची महिमा आमच्या जिवितांत पळोवंक शकता. ताच्या मरिफात हे वादळांत आमी जैत जाल्ल्या वरवीं कोण जो व्यक्ती ह्या समस्येंत आसा, आमच्या जिवितांत कितें वादळांत आमी जैत वेला, त्याच रितीन आमी आमच्या समस्येंत आसलेल्या हर एका व्यक्तीक वचोन देवाच्या उतरां मरिफात
ताका आमी भरवोसो नासलेल्या जिवितांत एक भरवोसो दिवचे व्यक्ती जावन आमी बदलूंक शकता. त्या देखून आमी उडास करया आमच्या जिवितांत वारें वादळ येताना आमी कांगाल जावचे नाका, देवा लागीं सांगचे नाका हे वादळ आमच्या जिवितांत काड, जेजू तूं म्हाका जाय पूण वारें वादळ म्हाका नाका आनी एका व्यक्तीक दी म्हणचे नाका. ताच्या बदलाक आमी ताच्या सांगाता ताचे एकवटान रावया, कितें देवान बसयलां ते ताच्या मरिफात आमच्या जिवितांत ते कार्य रूपाक घालया आनी कार्य रूपाक घालून देवान दिल्लो अधिकार आमी उपयोग करया. ताचे एकवटान आसल्या वरवीं तो अधिकार उपयोग करूंक आमकां ते एक कॉन्फिडन्स येता आनी ताच्या वरवीं आमी देवाची महिमा आमच्या जिवितांत तितलेंच न्ही हेरांच्या जिवितांत तो संतोश पळोवंक आमी शकतले हांव. त्या देखून आमच्या जिवितांत वारें वादळ येताना देवाच्या शक्तीन, देवाच्या कृपेन, देवाच्या बळान, पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमी फुडें करचे गरजेचे जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया, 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 हालेलुया. येस. काही कोणाक नी काही सवाल आसात? काही समजले, जळकाले? प्रेज गॉड. समजले ब्रदर. येस. कोणा काही म्हणे सांगू असा टेस्टमनी काही तुमच्या जिवितांत येयले वारें वादळ फुड केल्ले? प्रेज गॉड. प्रेज गॉड ब्रदर, प्रेज गॉड. वय तुम्ही ते सांगल्याप्रमाणे आम्ही सडावतो आम्ही बायले खारी पळयता आणि हाचे वरवीं ते मूळ आमी सोदून काडूंक सुरू वता. राईट. हाचे वरवीं ते आमकां मुळाक आमी ताचे म्हळ्यार खंयचे आतां गाय जाल्यार त्या गाया भितर पू आसून आमी तो पू आमी काडिनासतना तो गायी समा जावंक जायना. तशेंच मनशा भितर कितें आसा ते देवाच्या सक्तेक वा देवाची सकत आत्मीक रितीन आसली ती सकत आमचे थंय काम करूंक आडखळ जावची तरी कसली ती सवय वा गजाल आसा ताका आमी पळोवच्या बदलाक आमच्या दोळ्यांक दिसता वा कार्यां पळोवन आमी ताचे वयर त्या मनशाक आमी सांगता. आणि हाचे वरवीं ते मूळ तशेंच आसता आणि त्या मुळाक ते ट्रीटमेंट मेळना. म्हळ्यार हांगा देवाचे उतर आमकां सांगता आणि पवित्र आत्मा अशें काम करता म्हळ्यार आमकां तो गूंड उतरांची वा गूंड कितें आसा ते लिपोवन आसा ताची सोदना करता म्हणटा. तो आमचे थंय ते देवाचे उतर आमी कितले डीप कान घेता. आमी काल चिंता म्हळ्यार आमी थोडे फावटी खाली टिचींग मात्र आयकल्यार पावता आणि ताचे वरवीं आमी ती जानवाय जोडता म्हणून. आमी खाली टिचींग आयकल्यार पावना. आमी देवाच्या उतरार आमी सविस्तर जावन वाचून ताचे थंय आमी एकवटल्यार मात्र ते आमचे तावन ते भायर व्हरूंक जाता. आमी चिंता आमी मन बदलीचे म्हणून म्हळ्यार पाश्चात्ताप. एक्झाम्पल पाश्चात्ताप पावल्यार मात्र पुरो. पाश्चात्ताप पावल्या उपरांत कितें हे आमी चिंतिना. त्या खातीर आमी बायबल देवाचे उतरां सगळें आमी कितले आमी वेळ करशीत त्या दाळा मात्र आमकां ते मन बदलल्या उपरांत एक जैतेवंत जिवीत आपणावंक जाता. कित्याक म्हळ्यार आमकां टेस्ट म्हळ्यार आमचे वादळ मात्र म्हणून न्हय. टेस्ट केदाळ आमचे कंप्लीट जाता म्हळ्यार ते वादळा उपरांतले जिवीत आमी अनुभव करचे जावन आसा. त्या दाळा मात्र ते टेस्ट म्हणले वर्ड तो कंप्लीट जाता. परीक्षा म्हणली आमच्या जिवितांत मुग्धाना वादळा. वय वादळा मुग्धाना पूण ते एक कंप्लीट म्हळ्यार आतां एक्झाम्पल एक वादळ आयलें ते मुळा आगोसर आमी वचना जाल्यार
ते आमकां ते हँडल करूंक जायना. वय वय ते प्रत्येक तेंत वादळ येवन आसता आमकां. Yes. आणि तुम्ही सांगल्या बरी ते काय ताजे एक टेस्ट पास जाल्या उपरांत पश्चाताप पावल्या उपरांत एक कोर्टान रावचे इम्पॉर्टंट वय संबंध तो रिलेशनशिप. वय त्या खातीर थोडे मनीस आमी पळयता रेतिरेक येतात, नाजाल्यार देवाचे उतर जाय म्हूण सांगतात, वा आमकां तुमी विजीट करा म्हूण सांगतात, वा आमकां इल्ल्या देवाच्या उतरा विशीं सांगा म्हूण सांगतात. मागीर तांकां थंय बरेंपण जाता, जायना म्हणून ना. पूण ते बरेंपण कंटिन्यू ताणें अनुभव करीचे जाल्यार ते ताणें निरंतर ताचे थंय ताणें आसाचे. ते दाळ ते रिलेशनशीप नासतना, तो संबंध नासतना, कित्याक आतां जेजू थंय सुंकाणार तकली दवरून ताणें न्हिदलो वैगी. सो न्हिदलो म्हळ्यार ताचे थंय ते तितलें ते कॉन्फिडन्स लेवल तितलें आसा म्हळ्यार बापासो आनी ताचो संबंध बरो आशिल्ल्यान ताका तितली त्या मट्टाची न्हीद ताका आयली. ना जाल्यार कळलें वादळ, आतां एग्जाम्पल आमी घरा न्हिदता वा आमी कितले न्हिदल्यार एक कोलोय आवाज जाल्यार आमी सडन उठ्ठा वैगी. आमकां ते डिस्ट्रॅक्शन आमच्या जिवितांत आसतात. आमकां ते समा आमचे थंय ती शांती आमकां मेळाचे जाल्यार आमकां आमचो आनी तो देवा मदलो संबंध तो जेजून पुनर्स्थापीत केल्ल्या संबंधा वयर हांवें संपूर्ण रितीन हांवें ते स्विकार करून काडून घेवंक आसा. ते दाळा मात्र म्हजे आनी बापाचो संबंध, जेजूचो संबंध म्हजे थंय तो एक रुता जावन तो म्हाका अनुभव करूंक मेळटा. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Yes. आनी कोणी आसात न्ही? जाल्यार आमी याखेर करया. ओके. मंगळा बापा, ह्या वर्त्या वेळा पासत आमी तुका अर्गां दिता. जायती सता उतरां आसली, गुंडायन आसली सता तुवें आमकां तुज्या उतरां मार्फत पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल उगडापी केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. वय जेजू, तुज्या जिवितांत वादळ आयले, पूण ते वादळ तुका कितेंच बाधा करूंक शकना, कित्याक तो तुजो एकवट तो संबंध बापातय आनी तुवें कितें सांगलां ते उतरांतय आसल्या वरवीं. तशेंच आमच्या जिवितांत वारें वादळ ह्या परीक्षा कितें येताना आमच्या जिवितांत तुवें कितें बसयलां ते उतर आमी घट्ट काणून त्या उतरांत एक जावन एकवटान जिवंक. ते नियाळ करचे म्हळ्यार ते परत आमचे तोंडार उसारल्या वरवीं ते आमी नियाळ करूंक जाता. आनी सांगातच ते नियाळ केल्ल्या वरवीं आमच्या जिवितांत खऱ्या रुपांत जावंक सुलभ जाता. हे तुवें आमकां उगडापे केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. अशें आमच्या जिवितांत वारें वादळ आसतना आमी दंडन आसतना तुज्या एकवटपणान रावून ते फूड करून जैतेवंत जावन त्या वादळा वेळार तूं कोण जावन आसा म्हणल्यार सत खरेपणी समजून आमच्या जिवितांत ताचेर आमची बुन्याद बांदून हाडूंक तुवें कमक केल्ल्या पासत करच्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. शहरी एकल्यांनी तुज्या एकवटान रावून तुज्या नांवाक महिमा दिवंक मागता. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मार्फत. आमेन. Amen. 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 Thank you, brother. Thank you, Praise Jesus. God. Thank you, समेस्त. Thank you, brother. Thank you. लाईव्ह Thank you लाईव्ह all. एंड करा. Okay. पोस्ट कोण आता तर कोण Brother. लाईव्ह केल्यार ब्रदर. पोस्ट कोण म्हाका गेला गी Peter brother and करीचे हांव एकट्या बार जाला आनी तो सिस्टम आतां पळय टूल्स टू यूट्यूब